ही जी आता आम्ही आयकता त्या प्रमाणे ऑर्डर दिलेल्या सगळे इंजिनियरांक ए जावं एम ई जावं जे ई जावं यांकां ट्रान्सफर केल्ले आहा म्युनिसिपालिटींतल्यान. ही एक बरी सिग्नल जावन आसा. कित्याक एक म्हणल्यार एप्रिशिएट करपा सारखें की सगळ्यांक ट्रान्सफर केला. सो सगळ्यांक ट्रान्सफर केल्या उपरांत कोणाकूय दुखी जावपाक जाय शकना की म्हाका कित्याक काडलो हेरां कित्याक काडूना. आतां सगळ्यांक केला कित्याक एक टोटल रिवॅम्प जावपा सारखें. पूण त्या ऑर्डरीन आनी एक नोट केला हांवें. चार जेईज ट्रान्सफर जाल्या पूण फक्त दोन जेईक पोस्टींग दिला मडगांव समजलां. सो हातून ह्या थोड्या दिसांनी खंयचो प्रेशर प्रेशर आसून दोन कॅन्सल जावपा आशिल्ले म्हणून त्या दोन दुसरी जेईची ऑर्डर काडून तांकां सबस्टिट्यूट हांगा दिवपा जाय नाजाल्यार परतून जेई पावना म्हूण काम हॅम्पर जातलें समजलां. आतां लोकांची एक्सपेक्टेशन आसा की ह्या ट्रान्सफरांत थ्रू म्युनिसिपालिटींतल्यान बरे भाशेन कारभार जावचो आनी हें 100% एचीव जाल्लें अशें म्हणपाक शकतलें जेन्ना एक मनीस आपलें एप्लिकेशन कंप्लीट करून म्युनिसिपालिटींतल्यान भायर सरता तेन्ना सांग गर्वान सांगतलो की म्हाका एक पयशे देखून दिवपा पडूना तेन्ना हेजो सारको एक हें एचीव जालें म्हण सांगपाक जा शकता. आतां सेकेंडली इवन दुसरे ऑफिसर आसा टॅक्स सेक्शनाकूय सेम प्रोब्लम आसा. एक ऑफिसर दोन चार्ज होल्ड करता अकाउंटंट म्हण होल्ड करता प्लस टॅक्स सुप्रिटेंडंट म्हण. आतां कितलेशे लोक टॅक्स ट्रान्सफराक जावं आनी कसले टॅक्स रिलेटेड इश्यू जेन्ना येता तेन्ना तो अकाउंटंट इदर अकाउंट सेक्शन आसता वो रांग आसता आनी जायते लोकांक त्रास जाता बेगीन जायना काम. सो हाजेरूय गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें आनी तेवूय मातशें सॉल्व करचें. आनी आमी एक्सपेक्ट करता जेन्ना इतलो सपोर्ट दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटीक तेणी आतां प्रूव करून दाखोवपाक जाय की आमकां खरें मडगांवकाराक एक बरें कावन्सील चलोवन दाखोवपाक आमकां इच्छा आसा.